देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक एक मनीस जेरुसलेमांत जेरिकोक देंवन वेता आसतना सोरांच्या हातांत सांपडलो आनी ताका सोरांनी धरून नागयलो आनी अर्द जीव करून ताका थंयसर घाय करून मारून थंयसर उडयलो. पूण त्याच वाटेन याजक येता, लेवीत येतात, पूण तांकां थंयसर ताका कुमोक करूंक साध्य जावना. पूण एक परकी सामारियागार थंयसर येता आनी ताका थंयसर तो पांयांक तेल घालता, वायन ओतून ताचें तें घाई तो बांदता आनी छत्राक व्हरून ताची जतन करूंक सांगता आनी फाटीं येतना कितें सकट बाकी आसा जाल्यार तें सकट ताका दिता म्हणून थंयसर तो भासावन तो वेता. वय भाव भयणीनो, हांगासर जेरुसलेम म्हणटा आसतना आमचें कुडस देवाचें मंदीर जावन आसा. जेरुसलेमांत देवाचें मंदीर आसलें आनी जेरुसलेमांत थावन तो थंयसर जेरिकोक वेता, देवा थावन पयस वेता. आमची कूड देवाचें मंदीर, पूण आदावन कुडींत आसल्या त्या अत्म्याक होगडायलें. देवाचो आत्मो निवास करच्या जाग्यार ताणें थंयसर देवाच्या उतराच्या विरोध गेल्ल्या वरवीं तो थंयसर देवा थावन पयस गेलो आनी तवळ त्या सैतानान ताका नागयलें. सैतानान थंयसर अर्दो जीव कर म्हळ्यार ताणें मरण अनुभव करचे बरी सोडून गेलो. पूण जेजू क्रिस्त एक पेलो कसो वय दुस्मानाचो तूं मोग कर म्हणून सांगसो, तस्सो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी म्हजो आनी तुजो बरो पेलो जावन आयलो. म्हजी आनी तुजी थंयसर सोडवण करच्या खातीर जेजू क्रिस्त ताणें ताचो कुरीस घेतलो. ताच्या गायांनी म्हाका धुवन नितळ करूंक, ताच्या गायांनी म्हाका बांदूंक, त्याच्या गायांनी म्हज्या अर्येक मोतीचे आनी अत्म्याचे घाय तो बांदूंक ह्या संवसारी आयलो. मात्र न्ही, ताणें सकट सोडयलें आनी तो बरो पेलो म्हणून आमकां ताणें दाखयलें. आनी तो बरो पेलो जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी तो परत फाटीं येता. थंयसर सामारियाचो तो सामारियागार ताका छत्रान सोडून गेलो. वय छत्रान सोडून गेलो. वय भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत मरण पावून तो पुनर्जिवन जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आनी आम्हा सर्वां पासत तो विनंती करता आनी तो परत येता. वय हो सामारियागार म्हणटा हांव परत येता. वय तशेंच तो परत येता आनी कितें बाकी आसा तें दिता. वय भाव भयणीनो, बाकी आसचें कितेंच ना, बागर ताच्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं हर एक संपूर्ण जाला आनी बाकी आसा इतलेंच. आम्हा सर्वांक नवें जिवीत तो दिता, नवें जिवीत तो दिता आनी ताच्या आत्म्याक घेतल्या हर एकल्यांक तो नव्यान परते उठयता आनी ताच्या त्या बापाच्या उजव्या कुशीक बसचो जागो आमकां तो दिता म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां आज खात्री करता. तर हांवें कितें करीचें? हांवें तर कितें करीचें? त्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ हांवें दवरिचें आनी परत जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान देवाचो तूं मोग कर आनी तुज्या त्या पेल्याचोय तूं मोग कर. आज आमकां ह्या दोन उपादेसांचेर जेजू क्रिस्त आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तो आमकां आपयता. घे तुजो कुरीस आनी हे म्हज्या फाटल्यान ह्या कुर्साचे दोन खांबे मोगांत बांदून हाडल्यात. वय आडवो खांबो म्हज्या आनी देवा मदलो संबंद आनी तो उबो खांबो म्हज्या आनी देवा मदलो संबंद आनी आडवो खांबो म्हज्या आनी पेल्या मदलो संबंद आनी आमचो मध्यस्थ जेजू क्रिस्त आमकां आदर्श. जेजू क्रिस्त म्हजो पेलो जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी तो आमचो मोग करता. तर हांवें हेरांचो मोग करूंका, हांवें पेल्याचो मोग करूंका म्हणून आमकां तो ताच्या त्या बलिदाना वरवीं आमकां दाखयता. आमी तर ताच्या पाटलावदार जावन ताचोय मोग करया आनी एकामेकाचोय मोग करया. आमेन.